नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांव कारात्याची चटणी करतलें म्हणून कारातें घेतलां. तें बरें धुवन कुडके करून घेतल्या. 3 हरव्यो मिरसांगो घेतिल्ल्यो आसा, इल्लें सुकें खोबरें घेतिल्लें आसा, इल्लें आमटाण घेतिल्लें आसा आनी इल्लें गोड आनी मीठ, चवी पुरतें मीठ. पयलीं ह्यो मिरसांगो, कारली, सुकें खोबरें पयलीं मातशें खोबरेल तेल नाल्यार कसलें तेल घालून भाजून घेवंक जाय आनी मागीर हें सगळें मिक्सराक लावंक जाय. तातूंत इल्लें आमटाण, गोड घालूंक जाय आनी मीठ घालूंक जाय. तर पयलीं हें साहित्य आसा, मिरसांगो, कारातें आनी सुकें खोबरें हें भाजून घेता आनी तुमकां हांव कारल्याची चटणी म्हणटा ही तुमकां करून दाखयतां. फ्रायींग पॅन दवरिल्लें आसा, तातूंत तेल इल्लें घालता आनी ह्यो मिरसांगो, कारली आनी हें सुकें खोबरें इतलें सगळें हें अशें भाजून घेता. करपूंक दिवंक जाय ना, मातशें भाजूंक जाय, तर हें भाजून येता. हें अशें चडूय करपूंक दिवंक जायना. एक सुकें खोबरें आनी कारले आनी मिरसांगो ह्यो भाजून घेतल्या आसा. आतां त्यो मिक्सराक घालून वांटून घेता. अशे तरेन ही कारात्याची चटणी सरबरीत करूंक जाय. एकदम बारीक करूंक जायना. खातना कारल्याचे तुकडे, सुके खोबऱ्याचे तुकडे अशे लागूंक जाय. तातूंत हांवें आमटाण घातिल्लें आसा, गोड आनी चवी पुरतें मीठ घातिल्लें आसा. आनी जर आपण जेवणा कडेन घेतना जेवणाक सुद्दां रूच बरी येता. आनी तुमकां खबर आसा कारले खावप हें अति उत्तम पथीक आसा. तर ही जर कारल्याची चटणी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा, योग्य तो कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ.